नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी सांगलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान आतंकवाद, उग्रवाद आनी नक्सलवाद सोंपपाच्या वाटेर आसा. सुगम्य भारत अभियाना वरवीं दिव्यांगजनांक सशक्त करून तांचो समान सहभाग सुनिश्चित करपाचो सरकार यत्न करता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. आयज संवसारीक उदका दीस मनयतात आनी इंडियन प्रिमियर लीग 2025 ची 18वी आवृत्ती आयज सावन सुरू. उक्तावणाचो खेळ कोलकाता नायट रायडर्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आड आयज सांजे कोलकाताच्या इडन गार्डन स्टेडियमांत जातलो. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकारान आतंकवादाचेर शून्य सहिष्णुताय धोरणाची पुष्टी केल्या अशें सांगलां. काल राज्यसभेत घर मंत्रालयाच्या कामगिरीचेर जाल्ले चर्चेक जाप दितना मंत्री शहा हांणी फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान राजकीय इच्छा आनी तंत्रज्ञानाचो वापर करून राष्ट्राची सुरक्षीतताय घटमूट केल्या अशें सांगलें. देशाच्या प्रगती आनी उदरगतीक आडमेळी हाडपी 3 व्हड आव्हानांक तोंड दिवचें पडटा. जम्मू काश्मीरांत आतंकवाद, डावपेचवादी अतिरेकी आनी ईशान्येकडले बंड ह्या सगळ्या आव्हानांक सरकारान हाताळ्ळा अशें तांणी सांगलें. एनडीए सरकाराच्या काळांत जम्मू काश्मीरांत आतंकवादाक लागून मरण येवपाचें प्रमाण 70% उणें जालां आनी आतंकवादी घडणुकोय व्हडा प्रमाणांत देंवल्यात अशें तांणी नदरेक हाडलें. कलम 370 रद्द करून नरेंद्र मोदी सरकारान संविधान तयार करपाचें एक संविधान एक ध्वज हें सपन पुराय केलें. उरी आनी पुलवामा हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत 10 दिसां भितर भारतान पाकिस्तानाचेर हल्लो केल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें. फुडल्या वर्सा मार्च मेरेन भारतांतलो नक्सलवाद ना जातलो हाचेर घर मंत्र्यांनी भर दिला. नक्सलबादीत वाठारांनी रस्त्यांची जोडणी आनी इंटरनेट सुदारल्या. नव्यो बँको आनी एटीएमां उगडल्यात. सत्तेर आयले उपरांत मोदी सरकारान ईशान्येक आशिल्ल्या सगळ्या सशस्त्र संघटनांकडेन औपचारीक उलोवणी केल्या अशें तांणी सांगलें. 2019 सावन आयज मेरेन 12 म्हत्वाच्यो शांतताय कबलाती जाल्यात अशें तांणी मुखार सांगलां. 10,900 तरणाटे शस्त्रां सोडून मुखेल प्रवाहात आयल्यात अशी माहिती तांणी सभाघराक दिली. देशाच्यो सीमो आनी अंतर्गत सुरक्षा घटमूट करपा खातीर सर्वोच्च बलिदान दिवपी हजारांनी राज्य पुलीस आनी केंद्रीय सैन्य दळाच्या कर्मचाऱ्यांचे तांणी उपकार मानले. घुवळ्या वखदांचेर कारवाय करतना फाटल्या वर्सा 14,000 कोटी रुपया परस चड मोलाची 23,000 किलो घुवळी वखदां नश्ट केल्यात. ड्रोन, उपगिरो आनी आधुनीक तंत्रज्ञानाचो उपेग करून घुवळी वखदांच्या धोक्याक तोंड दिवपाक लागल्यात अशें घर मंत्र्यांनी सभाघरांत सांगलें. वंचीत वर्गा कडेन आशिल्ली संवेदनशीलताय देशाची वा समाजाची प्रतिश्ठा थारायता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. काल सांजे राष्ट्रपती भवनात जाल्ल्या पर्पल फेस्ट कार्यावळीक मार्गदर्शन करतना तिणें सांगलें की करुणा, समावेशकताय आनी एकचार ही भारतीय संस्कृतायेची मूल्यां आसात. वेगवेगळ्या दिव्यांगजन आनी लोकांच्या जिविताचेर तांचो परिणाम हाचे विशीं जागृताय करप आनी समाजात दिव्यांग व्यक्तींची समजूत, मान्यताय आनी आस्पाव वाडोवपाचो हेत पर्पल फेस्टाचो आसा. सुगम्य भारत अभियाना वरवीं दिव्यांगजनांक सशक्त आनी समान सहभाग सुनिश्चित करपाचो सरकार यत्न करता हाचे विशीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी खोस उक्तायली. सामाजीक न्याय आनी सशस्त्रीकरण मंत्रालयाच्या खाला दिव्यांग व्यक्तींच्या सशक्तीकरण खात्यान काल नवी दिल्लीच्या राष्ट्रपती भवनातल्या अमृत उद्यानात दिव्यांगजनांच्या प्रतिभेची परब मनोवपी दिसभर चलपी पर्पल फेस्ट घडोवन हाडले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ह्या फेस्टाक भेट दिवन सांस्कृतीक कार्यावळींच्यो साक्षीदार जाल्यो. सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री वीरेंद्र कुमार हांणी कार्यावळीच्या उक्तावण अधिवेशनाचे अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना मंत्री वीरेंद्र कुमार हांणी सांगलें की 2016 वर्सा दिव्यांग तत्व आशिल्ल्या व्यक्तींचे हक्क कायदो सुरू जाले उपरांत ह्या कायद्यान दिव्यांग व्यक्ती मदीं सुलभताय, आत्मविश्वास आनी आत्मनिर्भरताय खूब वाडयल्या. तांकां सशक्तीकरणाची खात्री जाल्या. तांणी मुखार सांगलें की ह्या वर्साच्या पर्पल फेस्टात 65,000 नोंदणी जाल्या. तातूंत सुमार 25,000 सक्रीयपणान वांटो घेतिल्लो. ह्या कार्यावळींत मंत्र्यांनी दिव्यांग व्यक्तींनी तयार केल्ल्या उत्पादनांचे प्रदर्शन विक्रीक भेट दिली.
संवसारीक उदका दीस आयज मनयतात. हो दीस गोड्या उदकाचें म्हत्व सांगता आनी उदका संसाधनाचें शाश्वत वेवस्थापन करपाचो दीस थारता. संवसारभरांतल्या उदकाच्या संकश्टाक तोंड दिवपा खातीर जागृताय करप आनी कृती करपाक प्रेरणा दिवप हो ह्या संवसारीक कार्यावळीचो हेत आसा. 2030 मेरेन सगळ्यां खातीर उदक आनी नितळसाण सुनिश्चित करपाचो हेत आशिल्ल्या शाश्वत उदरगत ध्येया कडेन हाचो संबंद आसा. संवसारीक गोड्या उदकाची पुरवण सांबाळपाक हिमखंडाची म्हत्वाची भुमिका आनी हवामान बदला मुखार संवर्धन करपाची उपायांची बेगोबेग गरज हाचेर भर दिवन अंदू वर्सा संवसारीक उदका दिसाचो विशय हिमखंड संरक्षण असो दवरला. देशभरांत आनी संवसारभर उदका संवर्धना विशीं जागृताय करपा खातीर जायत्यो कार्यावळी जातात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आतां मुखावेल्यो खबरो. भारत युरोपीय संघाचो चवथो दर्यावेलो सुरक्षा संवाद काल नवी दिल्लीत जालो. भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण विदेश वेव्हार मंत्रालयातले संयुक्त सचिव मुआनपुई साययावी आनी युरोपीय संघटनेच्या शिष्टमंडळाचें फुडारपण युरोपीय विदेश वेव्हार कृती सेवेचे सुरक्षा आनी संरक्षण धोरण संचालक मासिज स्टाजेजेक हाणें केलें. समावेशक वाड आनी जागतीक बऱ्यापणा खातीर फावो अशें सुरक्षीत दर्यावेलें वातावरण तिगोवन दवरपाचे मार्ग दोनूय वटांनी विचारांत घेतले. भारत आनी मंगोलियान आपली रणनीती भागीदारी घटमूट करपाची वचनबद्धताय परतून दाखयल्या. काल दोनूय राष्ट्रांच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी द्विपक्षीय संबंदांचेर व्यापक नियाळ घेतलो. मुखेल क्षेत्रांतल्या सहकार्याचेर चर्चा केली आनी राजनयीक संबंदांच्या 70व्या वर्साच्या नियोजना खातीर उंचेल्या पावड्यावेल्या संलग्नतायेची येवजण आंखली. दोनूय देशां मदल्या द्विपक्षीय संबंदांचो नियाळ घेवपा खातीर नवी दिल्लीत विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे सचिव जयदीप मझुमदार आनी मंगोलियाच्या विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे राज्य सचिव हांचे मदीं सल्लागार बसका जाली. द्विपक्षीय रणनीती भागीदारी आनी घटमूट करप आनी उंचेल्या पावड्यावेली संलग्नताय तिगोवन दवरपा विशीं दोनूय वटांनी चर्चा जाली. इंडियन प्रिमियर लीग IPL 2025ची 18वी आवृत्ती आयज सावन सुरू जाता. उद्घाटन मॅचीत डिफेंडिंग चॅम्पियन कोलकाता नायट रायडर्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांचे मदीं आयज सांजे कोलकाताच्या इडन गार्डन स्टेडियमांत खेळ जातलो. आज सांजे 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जावपाची आसा. उपरांत आयज सांजे उक्तावण सुवाळो जातलो. 74 मॅचींनी 10 पंगडांचो आस्पाव आशिल्ल्या ह्या सर्तीचो समारोप 25 मे ह्या दिसा जातलो. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन उदेंत आनी ईशान्य भारतांत जगला वांगडाच गडगड आनी वारे मारपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच ह्याच काळात दक्षिण द्वीपकल्प भारताच्या जायत्या वाठारांनी गडगडा सयत पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज उदेंत मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, मध्य महाराष्ट्र, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, बिहार, झारखंड आनी ओडिशा हांगा गडगड, जगला आनी वादळी वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडटलो. तशेंच आयज तमिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकल ह्या वाठारांनी आनी कोंकण, गोंय आनी दर्यादेगेवेल्या गुजरातांतल्या कांय वाठारांनी उश्ण आनी दमट हवामानाची परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 3 दिसांत उदेंत भारतांत चडांत चड तापमान 3 ते 4 डिग्री सेल्सियस देंवपाची शक्यताय आसा. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान आतंकवाद, उग्रवाद आनी नक्सलवाद सोंपपाच्या वाटेर आसा. सुगम्य भारत अभियाना वरवीं दिव्यांगजनांक सशक्त करून तांचो समान सहभाग सुनिश्चित करपाचो सरकार यत्न करता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हिणें सांगलां. आयज संवसारीक उदका दीस मनयतात
आणि इंडियन प्रीमियर लीग 2025ची 18वी आवृत्ती आयज सावन सुरू. उक्तावणाचो खेळ कोलकाता नायट रायडर्स आणि रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांच्या आड आयज सांजे कोलकाताच्या इडन गार्डन स्टेडियमार जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.